सन्मानला देवा सर्वविधान बाबा सरकाराने पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्रा आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्यावरी गोड समावलो आकवा मरे काय सरमलो कोण प्रधान काळ ताणे पोस सुचले ताका पुरस्कार चडलो तो मेला ताका देखीलो तो मेले मध्ये देवलो तिसरे दिसा मेलांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो स्वर्गुदगार करपाच्या बसला तुवें तांचे वेलेमेमची मृत्यू करूंक येतलो सन्मानता पवित्र आत्म्या कातलीक पवित्र सभेक भक्ताचो एकठांय पातकाचे बक्षणे कुरीचे जेवण खावन सासणाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सगळीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरे कृपेन बोलले स्पेस पोरी तायसा दुसऱ्यामध्ये तो सदैव आणि सदैवचा पूण जेजू आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले स्पेस पोरी तायसा दुसऱ्यामध्ये तो सदैव आणि सदैवचा पूण जेजू आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले स्पेस पोरी तायसा दुसऱ्यामध्ये तो सदैव आणि सदैवचा पूण जेजू आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोय बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या आयचे 5 तुकीचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोम्या जेजू ख्रिस्त चेस्मेनाच्या मोल्यांत मागणे करता आसतना आमच्या पातकां रगो तुमेलो. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकराय समकादी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची भटकां वगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवनाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले स्पेस पोरी तायसा दुसऱ्यामध्ये तो सदैव आणि सदैवचा पूण जेजू भगवत बरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले स्पेस पोरी तायसा दुसऱ्यामध्ये तो सदैव आणि सदैवचा पूण जेजू भगवत बरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले स्पेस पोरी तायसा दुसऱ्यामध्ये तो सदैव आणि सदैवचा पूण जेजू भगवत बरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले स्पेस पोरी तायसा दुसऱ्यामध्ये तो सदैव आणि सदैवचा पूण जेजू भगवत बरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले स्पेस पोरी तायसा दुसऱ्यामध्ये तो सदैव आणि सदैवचा पूण जेजू भगवत बरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले स्पेस पोरी तायसा दुसऱ्यामध्ये तो सदैव आणि सदैवचा पूण जेजू भगवत बरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले स्पेस पोरी तायसा दुसऱ्यामध्ये तो सदैव आणि सदैवचा पूण जेजू भगवत बरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले स्पेस पोरी तायसा दुसऱ्यामध्ये तो सदैव आणि सदैवचा पूण जेजू भगवत बरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले स्पेस पोरी तायसा दुसऱ्यामध्ये तो सदैव आणि सदैवचा पूण जेजू भगवत बरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले स्पेस पोरी तायसा दुसऱ्यामध्ये तो सदैव आणि सदैवचा पूण जेजू भगवत बरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आनी सदां सदां आमेन. म्हणजे जेजू समकाय सगळ्यांक सगळ्याक पावले परत स्वर्गाची चड करसलेल्या तुझ्या माये
खांब्याक बांदलो आनी 5,000 वयर ताचेर जल्मार मारले. आमच्या सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो एक रायज आमकां दी आनी आमचे गेल्या मुक्षितां तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां तालेर पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये गुरबेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे दया आसा, वस्त्रामध्ये तूं सदो आनी सदोचो पूज जेजू. भगवती मरिये देवाचे माय, आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये गुरबेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे दया आसा, वस्त्रामध्ये तूं सदो आनी सदोचो पूज जेजू. भगवती मरिये देवाचे माय, आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये गुरबेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे दया आसा, वस्त्रामध्ये तूं सदो आनी सदोचो पूज जेजू. भगवती मरिये देवाचे माय, आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये गुरबेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे दया आसा, वस्त्रामध्ये तूं सदो आनी सदोचो पूज जेजू. भगवती मरिये देवाचे माय, आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये गुरबेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे दया आसा, वस्त्रामध्ये तूं सदो आनी सदोचो पूज जेजू. भगवती मरिये देवाचे माय, आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये गुरबेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे दया आसा, वस्त्रामध्ये तूं सदो आनी सदोचो पूज जेजू. भगवती मरिये देवाचे माय, आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये गुरबेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे दया आसा, वस्त्रामध्ये तूं सदो आनी सदोचो पूज जेजू. भगवती मरिये देवाचे माय, आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये गुरबेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे दया आसा, वस्त्रामध्ये तूं सदो आनी सदोचो पूज जेजू. भगवती मरिये देवाचे माय, आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये गुरबेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे दया आसा, वस्त्रामध्ये तूं सदो आनी सदोचो पूज जेजू. भगवती मरिये देवाचे माय, आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये गुरबेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे दया आसा, वस्त्रामध्ये तूं सदो आनी सदोचो पूज जेजू. भगवती मरिये देवाचे माय, आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बाप आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आनी आतां सदा सदा काल आमेन. देवा म्हज्या जेजू म्हाका सांगपाक मनांत सगळ्या आत्म्याक सर्गार पावय, बरे करून शेवकाची चड कर आसलेल्या तुज्याच बापान माये, आमकां बाळगून दवर. तुज्याच बापान माये, तिसरो मिस्तेर, सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या मस्तकार काट्याचो मुकुट घातलो. आमच्या बापा सगळीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले स्वेस पोर आसा, उसऱ्यामध्ये तूं सुदेव आनी सुदेवचो पूज जेजू. भगवत मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वेस पोर आसा, उसऱ्यामध्ये तूं सुदेव आनी सुदेवचो पूज जेजू. भगवत मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वेस पोर आसा, उसऱ्यामध्ये तूं सुदेव आनी सुदेवचो पूज जेजू. भगवत मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वेस पोर आसा, उसऱ्यामध्ये तूं सुदेव आनी सुदेवचो पूज जेजू. भगवत मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर
आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मानमरे कुपेन बोलले स्वेस पोळे तायसा दुसऱ्यामध्ये तुझे देव आणि सदैवचा पुचेजो भगवत मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनोदी कर. आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मानमरे कुपेन बोलले स्वेस पोळे तायसा दुसऱ्यामध्ये तुझे देव आणि सदैवचा पुचेजो भगवत मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनोदी कर. आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मानमरे कुपेन बोलले स्वेस पोळे तायसा दुसऱ्यामध्ये तुझे देव आणि सदैवचा पुचेजो भगवत मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनोदी कर. आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मानमरे कुपेन बोलले स्वेस पोळे तायसा दुसऱ्यामध्ये तुझे देव आणि सदैवचा पुचेजो भगवत मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनोदी कर. आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मानमरे कुपेन बोलले स्वेस पोळे तायसा दुसऱ्यामध्ये तुझे देव आणि सदैवचा पुचेजो भगवत मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनोदी कर. आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मानमरे कुपेन बोलले स्वेस पोळे तायसा दुसऱ्यामध्ये तुझे देव आणि सदैवचा पुचेजो भगवत मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनोदी कर. आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा सर्वदा आमेन. देव म्हज्या जेजू भोग संपता नेमपणाच्या उजाड्या वाटत सगळ्या आत्म्यांक सत्कार पळय अधिक करूची कवची चड करसलेल्या तुझ्या चवथो मिस्तेर सोम्या जेजू ख्रिस्त चडलो कालवार दोंगरार आपल्या खांदार तोबारांनी खुरीस घेवन आमच्या सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां यो. तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जा. आनी आमचो दिसपटो एक रायज आयज आमकां दी आनी आमचे केल्ल्या मुक्षिता तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां धऱ्यान पडो दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कुटुंबात पडलेले सर्वेस्पर तुझे डाय आसा. ओस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदांचो पोचेचो. भगवती मरे देवाचे माये मापे खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुटुंबात पडलेले सर्वेस्पर तुझे डाय आसा. ओस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदांचो पोचेचो. भगवती मरे देवाचे माये मापे खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुटुंबात पडलेले सर्वेस्पर तुझे डाय आसा. ओस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदांचो पोचेचो. भगवती मरे देवाचे माये मापे खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुटुंबात पडलेले सर्वेस्पर तुझे डाय आसा. ओस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदांचो पोचेचो. भगवती मरे देवाचे माये मापे खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुटुंबात पडलेले सर्वेस्पर तुझे डाय आसा. ओस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदांचो पोचेचो. भगवती मरे देवाचे माये मापे खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुटुंबात पडलेले सर्वेस्पर तुझे डाय आसा. ओस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदांचो पोचेचो. भगवती मरे देवाचे माये मापे खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुटुंबात पडलेले सर्वेस्पर तुझे डाय आसा. ओस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदांचो पोचेचो. भगवती मरे देवाचे माये मापे खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुटुंबात पडलेले सर्वेस्पर तुझे डाय आसा. ओस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदांचो पोचेचो. भगवती मरे देवाचे माये मापे खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुटुंबात पडलेले सर्वेस्पर तुझे डाय आसा. ओस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदांचो पोचेचो. भगवती मरे देवाचे माये मापे खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार
नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुझे आसा वस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदाचो पोचेसो भगवते मरेल वाचे माये आम प्याती नदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार मेन महिमा बाप आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक आता जगल घाल मेन ह्यो म्हज्या जेजो समकाम कोणाच्या शांती वाटत सगळ्यांक स्वर्गात पवर कधी परचे गावचो चढ कर आसलेल्या तुझ्या पासून बेस्तेर सोम्या जेजू क्रिस्ताक सोडलो खुर्सार दोगा स्वरामध्ये सगळे माजर आणि आकवार मारयेच्या दिश्टी मुखार आमच्या बापा सगळीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राय जावता येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इकराय सांगताली आणि आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां वगोस आणि आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरे कृपेन बोलले स्वेस पोडीत आयसा उस्त्यामध्ये तुस देव आणि सुदेवचा पुत्र येसू भगवंत बरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनोदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले स्वेस पोडीत आयसा उस्त्यामध्ये तुस देव आणि सुदेवचा पुत्र येसू भगवंत बरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनोदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले स्वेस पोडीत आयसा उस्त्यामध्ये तुस देव आणि सुदेवचा पुत्र येसू भगवंत बरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनोदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले स्वेस पोडीत आयसा उस्त्यामध्ये तुस देव आणि सुदेवचा पुत्र येसू भगवंत बरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनोदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले स्वेस पोडीत आयसा उस्त्यामध्ये तुस देव आणि सुदेवचा पुत्र येसू भगवंत बरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनोदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले स्वेस पोडीत आयसा उस्त्यामध्ये तुस देव आणि सुदेवचा पुत्र येसू भगवंत बरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनोदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले स्वेस पोडीत आयसा उस्त्यामध्ये तुस देव आणि सुदेवचा पुत्र येसू भगवंत बरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनोदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले स्वेस पोडीत आयसा उस्त्यामध्ये तुस देव आणि सुदेवचा पुत्र येसू भगवंत बरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनोदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले स्वेस पोडीत आयसा उस्त्यामध्ये तुस देव आणि सुदेवचा पुत्र येसू भगवंत बरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनोदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले स्वेस पोडीत आयसा उस्त्यामध्ये तुस देव आणि सुदेवचा पुत्र येसू भगवंत बरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनोदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदा सर्वदा आमेन ह्यो म्हज्या जेजू भगत सांगता एम कोणाच्या शांती आमकां वाटा सगळ्या आत्म्याक स्वर्गात पळोवन पदुची गपशी चड कर आसलेल्या तुझ्याच कपाळ माये आमकां घालून प्रभू तुझ्याच कपाळ माये आमकां घालून प्रभू नमान आणि नमन रडे गपशे गपशे माये तुझ्या
जेजू जेजू क्रिस्तान वसपाक पाव जावच्या आमेन. मागुया पाप सगाच्या येदेसमा पासून आमच्या बापा सगळीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राय आमकां येवं, तुजी खुशी संगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकराय सायज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुपे बोलले स्वेस पोरे नायसा दुसऱ्यामध्ये तुझे देव आणि सदैवचा पूत जेजू. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मर्मा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदांच सर्वदा आमेन. सुरुवातीक गीत घेवया A16 पेज 8 A16. बाबाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसत. मोगाळ भयणी भावांनो, आयच्या सेवाधर्माचो विशय भावार्थान वाडुया, जेजूचे गोवाय जावया. भावार्थ सुवा जिवीत दिता हें सोत आमी आमच्या मनांत रिगूंक गरज. जेजून सिसांची भावार्थान आकारणी केली आनी तांचो भावार्थ तिरावून त्याच भावार्थान जेजूक ताणें गोवायकी दिली. काळा काळार वेगवेगळ्या मनशांनी भावार्थाक देवान मागलोलो जबाब दिलो आनी तोच भावार्थ परगटलो. आमी भावार्थ्यांनी जिविताच्या सगळ्या प्रसंग वेळार सोम्याचेर थीर भावार्थ दवरून आनी वाडून आनी ताचे गोवाय जावन ह्या मिसा बलिदान बापाची कृपा मागून घेवया. प्रितीच्या बाबा बिडीनो, आयजकाल आमी रेमेज सायबिणमायच्या परबेची तयारी सुरू करता आनी आयज नोवेनाचो पयलो दीस आनी आमी आतांच आयकलां ते भाशेन भावार्थान वाडुया, जेजूचे गोवाय जावया ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करता.
मारयेन भावार्थ आपल्या जिवितांत दवरलो आनी भावार्थाक ताणी ही साक्षी तिणे दिली. आमी अशेंच करून दर एकल्याक आमकां मावलान काळीज मागया. आयचे मिसाचे भेटेन दिनवासणेच्या मनान भेटयता सेलिना पिंटो आनी गोराबो, मिकी डिसुजा, ओलिंदा अल्मेदा आनी गोराबो, लोर्ड्स मॉन्ट आनी गोराबो. तेच बरोबर आयज जल्माचो दीस पाळटा टॉमी डिसुजा आनी मार्गरेट रॉड्रिगीस. तांचेरूय आमी देवाचो आशिर्वाद मागता. आयज खेरीत भशेन आमी मागता फोर्टवाडो ए हांगासर रावतल्या भाव भयणांक आनी थोडे गोराबे फोर्टवाडो बी हातूंतले तांचेर सगल्यांचेर सायबीन मायेचो आशिर्वाद मागया. आनी दर एकल्याक आमकां तिच्या माताकाल राग आनी सांबाळ म्हूण मागया. आनी हेच मनान धरून मिसाची भेट भेटयतना आमची पातकां ओळखून घेवन देवा मुखार आनी एकामेका उजीर गुन्यांवकारी म्हूण ओळखून देवाची आनी एकामेकाची भोग सुणे मागया. हांव पातकी सर्वदा देवार आनी तुमकां पावलो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनाची कल्पना विचारून हांवें सायडी पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या पासून हांवें सदांच वापर करी सगळ्या लोकांना आनी तुमकां पावलो. म्हजे खातीर आमच्या सुवेस्करा देवा लागीं विनंती प्रार्थना मागता. सर्वदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनी बागयोंत रमेसाबीन मायेची विणवणी हे जिणेच्या दुगांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सगळ्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणा. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. तेन्ना राजान दानियलाक 2 जिवांचे काणीत उडोवंक फर्मायले. राजान दानियलाक म्हणलें, ज्या देवाची सेवा इतल्या विस्वाशीपणान तुवें केल्या तोच देव तुका सोडयतलो. तेन्ना एक फातर हाडली आनी कोंडाच्या दारार ओडली आनी आपलोच आनी आपल्या सरदारांचो शिक्को मारून राजान तें दार बंद केलें. हे पोरी दानियला विशीं घेतलेलो निर्णय आनीक बदलूंक जावचो नासलो. राजान आपल्या राजमहालांत परतलो आनी उपास करून ताणें ती रात सारली आनी खंयचेय आपले उपपोतिनीक आपणाशी घेवंक तो कबूल जालो ना आनी ताका बिलकूल न्हीद पडूंक ना. भोव सकाळीं फांत्यार राजा उठलो आनी ताकतीन जिवाचे कोंडिशी गेलो. थंय पावतोच दुखेस्त ताळ्यान ताणें दानियलाक उलो मारलो. दानियल, दिव्या देवाच्या सेवका, इतल्या विस्वाशीपणान तूं सेवा करताय त्या देवा कडेन तुका
तुका शिवाच्या चपक्यांतलो सोडूंक गोडला म्हणू दानियेलान जबाब दिलो. महाराजा 1000 वर्सां तूं जिवो. म्हज्या देवान आपल्या दुताक धाडलो आनी ताणें शिवाची दाडां बंद केली आनी ताणें म्हाका कांयच वायट करूंक ना, कित्याक ताचे मुखार हांव निरपराधी आनी हांवें तुका महाराजा कसलेंच वायट करूंक ना. राजा एकदम खुशाल जालो आनी दानियेलाक ते कोडींतलो भायर काडून ताणें फर्मायलें. दानियेलाक कोडींतलो भायर काडलो आनी ताका कांयच वायट जावंक ना म्हूण सगल्यांनी पळयलें, कित्याक ताणें आपल्या देवाचेर विस्वास दवरलोलो. दानियेलाचेर आरोप घालो तांकां राजान आपोवंक धाडले आनी तांकां तांच्या बायलांक आनी भुरग्यांक ते कोंडींत उडयली. ती कोंडीचे कोरीक पावचे आदींच शिवानी तांकां दवरली आनी तांच्या हाडांचे कुडक्यान कुडके केले. दारियुस राजा प्रितुमेचेर जियेतोल्या सगल्या राष्ट्राच्या मनशांक, पोरजांक आनी सगल्यो भासो उलयतल्या लोकांक अशें बरयलां. शुभ शांती तुमकां. हो म्हजो हुकूम. आख्या म्हज्या राज्यांत सगल्यांनी दानियेलाच्या देवा मुखार भिरांतेन कामचें, कित्याक तोच जिवो देव, तो सदांकाल जियेता. ताच्या राजाच्या केन्नाच निसंतोन जावचें ना आनी ताची राजवटकी तोपतली सदां सर्वदा. तो थारोवन दिता, सुटका दिता. अंत्रोडार आनी प्रितुमेर तो वजापा आनी विस्मितां करता. शिवाच्या चपक्यांतली ताणें दानियेलाक सोडयलो. दारियुस आनी पेर्शेचो सिरूस ह्या राजाचे राजवटकेंत तो दानियल सूख संतोषान जियेलो. देवाचे उतोर्णे. आमचो जबाब. जी पोरजां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. जबाब. जी पोरजां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा मुखार संतोषाचे उल्हास सोडात. प्रमाणीक काळजाच्या मनशांक असली वाखाणी सोबता. सितार वाजोवन ताका दिनवासात. तारांची किनोरी धरून ताका सोदगितां गायात. जबाब. जी पोरजां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराचे उतर खरेंच खरें. सगळीं ताची कर्तुत्वां विस्वासपणाची. नीत आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताच्या मोगाची. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट बोल्ला. जबाब. जी पोरजां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण वळखता ती पोरजां बागी. असले पोरचेक आपलें दायज करून ताणें विचून काडल्या. स्वर्गार जावन सर्वेस्पर नदर घालता. सगल्या मनशां ताच्या बोरयांत आसा. जबाब. जी पोरजां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. उद्गार.
आमचेर दिवं तुजी प्रिती. Sorvesmo tuमचे सोवे आसूं. Luca pormoni Gesù Christaचे शुभ वर्तमान. दोरंगतांनी सोमियांक म्हळें, आमचो बाबार्थ वाडय. तेन्ना सोमियान म्हळें, सांसवाच्या कोण्या येदो तुमकां बाबार्थ आसलो जाल्यार उदक दर्यान वचून उबें जा. अशें ह्या तुतीच्या झाडाक तुमच्यान म्हणूंक जालें आनी तें तुमचें आयकतें. तुमचे मदीं असलो कोण मनीस आसत की नांगरूं वो गोरवां चरोवंक परत घरा येतल्या आपल्या चाकराक चल बेगीन आनी जेवणाक बस अशें म्हणटलो. हाचे भाशेक म्हजें जेवण तयार कर आनी हांव कांय बेसर पेंगटाक बांदून मेजाचें काम कर अशें तो म्हणचो ना काय. आपणे सांगलोलीं कामां चाकरान केलीं देखून ताका ताचो उपकार आसूंक जाय. हय, तशेंच तुमकां सांगलोलें कितेंय केल्या उपरांत तुमी म्हणात, चालती बेश्टी चाकरां आमी करूंक जाय आसलें तें आमी केलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान भावार्थान वाडुया, जेजूचे गवाय जावया. ह्या विशयाचेर आयज आमी नियाळ करता. बाबा भयणीनो, 18व्या शेंकड्यांत जायती स्लेव ट्रेड चलताली. जायते जाणांक गुलाम कशे व्हरताले. कांय मनशांक एका देशांत सावन दुसऱ्या देशांत विकताले. आनी असली ही गुलामपणाची असली स्लेव ट्रेड चलताली थंय. जॉन न्यूटन हो नांवाचो असलीच ट्रेड, असलीच हे बिजनस चलयतालो. मनशांक बोटीन व्हरून विकप. आनी एक दीस अशें चलतना आपले बोटीन असल्या मनशांक तो घेवन वेताना मारेकार तुफान जाता. आनी ह्या तुफानान इतले की बोट हालता ते आनीक वाचवतले असले मनान ताचें येना. देवाक भियेनासलो मनीस एके भाशेन त्या वेळार देवाक उलो करता आनी म्हणटा, तुवें जर म्हाका साल्वार केलो जाल्यार आनी सुरक्षीत म्हाका घरा पावयलो जाल्यार हांव तुका भासावणी करता की ह्या फुडें असली स्लेव ट्रेड हांव करचो ना, पूण तुजोच एके भाशेन गुलाम जातलो. If you stop the storm, see me safely home. I promise to cease slave trading and become your slave. हे भाशेन हो जॉन न्यूटन म्हणटा. आनी बाबडीनो, थोड्या वेळान हें तुफान सोंपता. दर्या थंड जाता. आनी हें जें देवान घडलें ताचेर जॉन न्यूटन आपलो भावार्थ धरून तो खऱ्यांनीच आपलें जिवीत बदलता. शुभ वर्तमान परगटूंक लागता. आनी ताचें एक गीत ताणें बरयलें. हें जायते फावटी फुडें आमी आयकून आसतलें, गायन आमी इगर्जेन म्हटलां आसतलें. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found, was blind, but now I see. Amazing grace म्हणून एकांतार आसा.
जायते जाण आमच्या तोंडार बी आसा एक गायन जॉन घेवन तेन्ना आपणें बरयलें. बाबडी न्हू आयज ह्या भावार्थाचेर आमी नियाळ करता तेन्ना हो भावार्थ आमकां सुरवातेक तर मेळटा. जेन्ना आमकां बावतीज दिता तेन्ना एका भुरग्याक घेवन आवय आनी बापूय इगोर्जेच्या उंदऱ्यार येता तेन्ना तांकां पाद्री विचारता ह्या भुरग्याक तुमी कितें नांव दवरता. हो पयलो प्रश्न. रोखडोच तांकां दुसरो प्रश्न विचारता ह्या भुरग्याक तुमी कितें मागता. आनी तेन्ना आवय बापूय पाद्रीक जबाब दिवन म्हणटा ह्या भुरग्याक आमी पवित्र ज्ञान मागता हो बावतीज मागता. आनी तेन्नाच त्या दिसा बाबडीलो जेन्ना ह्या भुरग्याक बावतीज दिता तेन्ना हो बावतीज आवय बापायच्या भावार्थाक लागून ह्या भुरग्याक दिता. म्हणटच आवय बापूय पयलीं आपूण स्वत मानता देवाचेर म्हणटा आनी आपलो भावार्थ विचारता. ह्या भावार्थाक लागून ह्या भुरग्याक बावतीज मेळटा. आनी बावतीजमा दिसा बाबडीलो हे तिनूय गूण भावार्थ, बोरवासो आनी मोग, फेथ, लव एंड होप हे तिनूय त्याच दिसा देव एके भशेन भुरग्याच्या काळजान कोचोवन घालता. गॉड इन्स्टिल्स हीज वर्च्यूज. इंग्रेज भाशेन आमी तांकां थियोलॉजिकल वर्च्यूज म्हणटा. उपरांत जेन्ना भुरगें वाडटा तेन्ना कूड हो कितें आनी जेजूची कूड कितें हें ओळखूंक जाणा जाल्या उपरांत ह्या भुरग्याक त्याच भावार्थान कोंगण्यो दिता. भुरगें वाडटा वाडटा तेन्ना गिन्यानान अदीक उजवाडटा तेन्ना क्रिस्माच्या संस्कारांत हें भुरगें वांटो घेता. आनी जो भावार्थ ताका देवानूच एके भशेन काळजान घातलेलो कोंगण्यान ताणें थीर केल्लो उदीक थीरपणान क्रिस्माच्या ह्या दिसा आपलेच तोंडी उचारता. बावतीजमाक आवय बापायन गवायकी दिल्ली. क्रिस्माच्या वेळार भुरगें आपुणूच गवायकी दिता. जेजूचे ते सैनीक जाता. खालचीदार सैनीक जेजूच्यो भुरगे जाता. म्हणटच हो भावार्थ बाबडीलो ल्हान आसतना आमकां देवूच एके भाशेन दिता. पवित्र पुस्तकूय आमकां जायतीं उदाहरणां दिता. भावार्थाचे नमुने आमकां दाखयता. देखीक अब्राम भावार्थाचो नमुनो. देव ताका बासावणी करता. तुजी सोसोत नोकेत्रां इतली करतलो. तुजी सोसोत रेवेच्या कोण्या इतली करतलो. पूण तोच देव उपरांत ताका म्हणटा तुज्या एकल्याच पुताचें बलिदान कर. अब्रामाचो भावार्थ घालता एके भशेन पूण तो थीर रावता. म्हणून येतालें हो देव म्हाका सांगता तुजी सोसोत इतली जातली जाल्यार एकल्याच पुताचें बलिदान कर म्हणटा. पूण अब्राम गोड भावार्थाचो मनीस देवाचेर पातयेता आनी आमी जाणा उरलेले देव कशे भशेन ताच्या पुताक सालबार करता. पवित्र पुस्तकान आमकां जोबाची खबर मेळटा. देवाचेर विस्वास करून जिवोवपी सगळे ताचेर नश्ट येता तेन्ना ताची गोरवां मरता, ताची भुरगीं बाळां मरता. तरी आसतना देवाचेर विस्वास भावार्थ ताचो देवान दिलें देवान व्हेलें देवाचें नांव व्हड जावं अशें म्हणपी जोब. नव्या कोरोनान आमकां मेळटा बागेवन तोमासाची खबर. जरी तर दुबावलो तरी आसतना उपरांत जेजू परत दिश्टी पडलो तेन्ना म्हज्या सोनिया म्हज्या दुनिया हे भाशेन ताणें उद्गार सोडलो. बाबडीलो जॉन बातिस्ताच्या जिवितान आमी पळयता भावार्थाचो मनीस सो कसल्याय घडीतांनी तयार जेजूचो फाटलाव. आयज आमी शुभ वर्तमान वाचला. जेजू म्हणटा जेजू धरून धरून सोम्यांक म्हणटा आमचो भावार्थ वाडय. ल्हान मागणे बाबडीनो आमी हे मागणे करून गरज. कांय फावटी आमचो भावार्थ जेन्ना आमी ल्हान भुरगीं कशीं इगोर्जेन दोतोन शिकलोली तोच उरलेलो आसा. उपरांत आमी कांयच नाको. कांय फावटी आवय बापूय भुरग्यांनी ल्हान भुरग्यांनी प्रश्न केलो जाल्यार भावार्थाचेर ताका जबाब दिवंक नाको. हेवटेन तेवटेन कसोय करून भुरग्यांक दुसरो कितें जबाब दिवन सांगता पूण खरो जबाब दिवंक आवय बापूय भुरग्यांक नाको.
कित्याक पवित्र पुस्तकांत शिकलेले ते आदी शिकलेले ते उपरांत आनी कांय ताचेर सोद करूंक ना तो भावार्थाची वाड जावंक आनी आमी प्रयत्न करूंक ना जाल्यार आयज दरेकल्याक आमकां त्या भावार्थाक साक्षी दिवंक गरज पूण तो भावार्थान वाडटले जाल्यार मुळावी दोतोर आमी शिकल्यावूच पवित्र पुस्तक वाचप ताचेर नियाळ करप जाय कॉमेंट्री आसा ह्या पवित्र पुस्तकाचेर कांय फावटी आमी दानां दिता हाका ताका बर्थडेयाक आनी कित्याक तेन्ना असले कॉमेंट्री दिवन असले पवित्र पुस्तकांतले कितें वाड जावं पत्मीक वाटेन असल्यो भावार्थाच्यो कन्यो आमी करूंक गरज जायत कडेन आमचे फामिलीन आमी एकठांय मेवता तेन्ना तेर्साच्या वेळार कांय फावटी ल्हान ल्हान वस्तू भावार्थाच्यो जेवणाच्या वेळार एक मागणें बरोबर करून हो भावार्थ आमच्या कोन्यांतल्यान आमी दाखयता पूण घडटा कितें कांय फावटी थोडी जाणां कुजनान जेवता उरलेलीं सालान जेवता उरलेलीं आनी खंय आसा टीव्हीर आसा पळयता थोडीं जाणां मोबायलाचेर आसा बरोबर घेवन हें मागणें करून हो भावार्थाची साक्षी घराब्यांत आमी दिवंक गरज सायबीण मांयची आयज आमी नवेलां करता तेन्ना पुरो नांव फकत भावार्थ आमचो खुरीस काडून आमच्या कपलाचेर वो हाताचेर वितारून वो कानांनी घालून ह्यो खुणां भायल्यो वचून दाखयल्यात पूण भितरल्योय खुणां गरजेच्यो जो भावार्थ म्हाका मेळटलो त्या भावार्थान हांव दुसऱ्यांक साक्षी दिता घोटाय दिता बाबडी तो मागलेलें मेळना तेन्ना आमकां कितें जाता आमी निराशी जाता काय चिंतलेलें साकार जायना तेन्ना आमकां कितें जाता देवाचेर शीण करता काय दुसऱ्याक बरेंपण जालां तेन्ना आमी कितें करता तूं नाटकांय पडटा काय जाल्यार भावार्थाची मनशां आमी न्हय आयज शापोयल्या वाचपान आमी आयकलां दानियल प्रवादाचेर जंय दारियस राजा दानियल प्रवाद्याक शिवाच्या कोंडीत वो दोनींतलो थंय उडयता तो पूण दानियलाचो भावार्थ देवाचेर ताका कांयच जायना ह्या भावार्थाची ताका मजुरी मेळटाच आयज आमचोय भावार्थ आमी उचारया जे भाशेन जॉन न्यूटनान ए अमेझींग ग्रेस बरयलें कांताक भावार्थाचो ताचो हो रिस्पॉन्स जालो बाबडो उतरांतल्यान देवाक आमी साक्षी दिवंक जंय आमी आसा जंय आमी भोंवता जायत कडेन आमचो वावर करता थंय देवाक भावार्थाची साक्षी दिवंक आमी वावरया कांय फावटी आमी लॉस्ट जावं खुरीस पासून खंय दिश्टी पडले जाल्यार उमाव ताजो घेवंक वो सांताक्रुजाचें काडून लॉस्ट जावं कित्याक लॉस जाय दुसऱ्या धर्माचे मनीस जायते फावटी सगळे बाजार आमकां भावार्थ दाखयता मारयेन आपल्या जिवितांत भावार्थाची वस्तुरिती जाली आपुणूच पयलो आपूण संदेशकान कशी जावन दुसऱ्यांक संदेश आपल्या जिवितांतल्यान पावयता आयज मारयेचें आमी नवेल करतना असलोच भावार्थ दरेकल्याक आमकांय मागया आनी आमकांय भावार्थान भरलेलीं मनशां करून आमी देवाचेर पातयेतलीं मनशां तिचेर पातयेतलीं मनशां आमी जावंक पावूं अशें जावं उबी रावया कांय आमचे मागणी हे वेळार खालतीकायेन आमी बापा मुखार धरुया आमचे पवित्र सभेचे मोडी आपल्या जिविताचे देगींतल्यान पोरजेचो भावाक तिरायतले मुनयारी आनी जेजूचे नीज गोवाय जावन बापाचो आदार तांकां मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका राजकारभार चलयतल्यांनी भावाक घेवन आनी भावाक पोटपोटून आडकोली आडिना जावन पूण दोन पोटपोटणे आपलो सहकार घेवन तांकां बापाची कृपा मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका जिविताचे दर एके घडयेन तशेंच जिवितांत येतल्या सगळ्या परिस्थितींनी क्रिस्ती भावार्थाक तीर रावन आनी थारायिल्लो भावार्थ जिविताचे देगींतल्यान पोटपोटून बापाची कृपा आमकां मागुया
जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें करता तुका. कोरोना व्हायरस ह्या पिडीक लागून जायत्यांच्या जिवितांत तरेतरेचे कोस्त आनी त्रास भितर सोल्ल्यात. तर ह्या वेळार आमी आमचो बाबार देवाचेर थीर ठेवून ह्या दुयेंसाक बेगीच इलाज मेळूंक हे पेस्त पिडान पयस जावन बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें करता तुका. बोसरीच्या बाबा काय आमची मागणी आमी तुज्या मुखार दवरल्या. किरीत भाशेन फोटो वाडो ए आनी फोटो वाडो बी थोडी घरां हे घरावे आमी तुका भेटयता. तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी आमा सुमेस्तांचेरूय तुजो आशिर्वाद घालून मागता. त्याच क्रिस्तांवांच्या सोम्या वरवीं आमेन. पेलवणे वेळार घेवया C6 पेज 30 C6. मोशे बाबा पडिल्लो मोशान तुमचें बलिदान सर बलिदान बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या नामले बलिदान आमच्या मनात घडये. आमच्या नामके पवित्र सभेच्या आदराक सर्वेच पोट मानून घेऊ. प्रार्थया. देवांच्या सर्गीच्या बापा मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मायेतावन जोडून घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पात्रांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशी आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोमी आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक दान करता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर काणी आनी सर ताय आमी तुका दिनवासून फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. अकबार मारीक आमी नमन करतना एका तळ्यान आमी तुका वाखणटा तुका वंदिता तुजी किर्ती परगडटा. आपल्या अकबारपणाची पोटवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासवीक प्रकाशने संवसाराक मागयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी स्वर्गीचो सगलो दरबार तुजी तोर महिमा वाखणटा. तांचे सांगाती आमचे तळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Oh
सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशीर कश्ट मरण ससून बेचारी ताणें उडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमचे. तेच परीचे म्हणटा तो ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान बीन वाचलो ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकाचे बोगसणे मेडच्याक तुमचे प्रसाद आनी समेस मनशां प्रसाद तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासाक करा. पयलो उदकाक घेवन बाबार्थाचो घट करगडुया. सोम्या जेजू तुजें मरण आमी सुरता तुझे मुदाचे मन पावन आमी करता तुझ्या येण्याक आमी आपयता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्माचो आमी भक्तीपणी उदास करता. नवजिविताचो उणो आनी सोडवणेची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रगत शेवतले आमा समेसाक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सेवेचो उदास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यान बापा फिलिप नेरी आमच्या गमणी बापा सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रती मोगान मोगी पुनर्जन्मपुराचो बरोबर धरून मेल्यात ते आमच्या भावपणीची एकाकृत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीन तुमकां मोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई संगती भाग्यान दर पुतारी सर काडून तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासऱ्याच्या सुखांत आमकां मागली तांच्या संगात तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवीदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना शिसा भाशेन आमचोय बाबार्थ वाडय म्हूण जेजून शिकयलेल्या प्रार्थनांतल्यान बापा लागीं मागुया. आमच्या बापा तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां यो तुजी कशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो दिसा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पटकां बोगस आनी आमकां कारणे घडोवंक नाका वायटांतली आमकां राखा. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां दी भारताच्या जिवितांत समजले आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडमंडळा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परमेश्वराक लेखता तर आमकां तुज्या उदारका कृतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. सगळे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतां म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सेवेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरपणे तुका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना सगळ्यांची शांती सदांकाल तुमचे सगळे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दी. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ले आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरचे पापां मागता पूण तुज्या पातकां म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेल्यान गीत घेवया D5 पेज 49 D5
दोगांय तुमी आसा थंयच रावची तुमी हांव तितून उलयतलें Amen.
करूया. कोलवड्या बाबा भाग्यवंत अंगवार मारीत आनी आज मान दितना तुवें आमकां सतीच्या जेवणाक घालूशें केलें. देखून आमी संतोश करीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. त्याच अंगवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणाऱ्याची भोगतीपणी चाकरी करून आमकां करताली. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. सोद पवित्र देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशिर्वाद करा. वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. आमी आमची नाच संबाय करता आनी आमची गायन सारकी करता. आमी शेवटाचे मागणी करता. Salve Victoria, T38, page 290, T38.
आमच्या कोण्यानी तुका आमकां तांदूळ देखू तुझ्या पुता आमच्या सोन्याच्या वयचे मिळवणी आमकां सोड करून मेळूं आमच्या सोन्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता